भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ते पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाले. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तेंसांव. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजे मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन सल्मालो पोन्स पिलाता ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू मोळ्यान मागोवंक वेतना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुकान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचे कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो गामो रक्ताचे तेंबे जालो. पूण बापाच्या कुशेक काल जावन कुर्साचे वळवळे सोसून मनशाक बाचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो, कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें हेंच जेजूचें खाण आनी जेवण जावन आसलें. आमच्या सोडवणेच्या कामांत सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये जेजूचे कृपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मर्ण फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता, देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडटां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जेरबांदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासता मौन रावलो, कित्याक ताच्या घाया वरवीं आमकां तो गूण करतालो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंशी जाय पडटा. जेजून आमच्या सोडवणदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें तें मुखामळ पळोवन आकलास बगल्ले दुखेस्ती माये मोरये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कुरपेन जियेतना आमच्या आत्म्यांक पातकाचे घाय जायनाशे ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सणसितात. जेजू सर्ग संवसाराचो राय, देव सैंबांत तो सासणीक, सर्व पदवेदार, सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताचीं केळकुळां करतात, पूण जेजू मावन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैंबाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपहरसिता. मनशाकी पोकळ दावलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता, कित्याक मनशाच्या वैभवाच्यो वाटो तांकां पायतात पोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गारासान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. दुखीच्या बाल्यान आत्म्यान पापसल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये, जेजून आमकां जोडून दिल्ले सोडवणे वरवीं कालत्या आनी बळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस व्हांवोन वेता. जेजूच्या खांदार कुरीस दितात. कुरीस भोव चड बारादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलया. राय तो आमचो भोव बळादीक. वय, जेजू आमचो बळादीक राय. ताचो कुरीसूच ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. कुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राजमारोग. जशें जेजू आमच्या सोडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक रायज जालो, तशेंच आमी जेजूच्या कुर्साच्या वाटेन समकोन सर्गाक पावया. हे भोव दुखेस्ती माये मोरये, जेजू कुरीस वावयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडके जाता अशें तुका भोगलें, पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयिल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साच्या जडायेक आनी नालिसायेक आमचें पातक कारण माये. जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर. सोमीन जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकाळ्ळो. कुर्सार उमकाळटल्या जेजूक नियाळ्न साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक खेळायला. वय, जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच पावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें, पूण जेजूचे पार्टीन ताचें मरण ताची जीक, देखून तो संपादलें म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता. दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी बगनां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसलेले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां लाभय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शिकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी अंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनारा सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। मानापात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर। फांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आंकवारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समेस्त सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैंबाचे खतावीण गरबी सांबावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, भोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकूळत आमची कर। तुजे ससायेखाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरसान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। आतां आमी देवाचें उतर आयकुया। सांत जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 10, 30 तावन 42 पर्यंत। तवळ जुदेवांनी ताका फातरावंक म्हूण परत्यान फातर विंचले, देखून जेजू म्हणालो, बापाच्या पदवेन जायती वरती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यान, हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात? जुदेवांनी ताका जाप दिली, बऱ्या कामां खातीर आमी तुका फातरायना, पूण तूं करताय त्या देवनिंदे पासत। तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय? जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगतां, ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेली आसात की ना? जर देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणूंक आपयतात आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच भंगोवंक नजो तर म्हाका बापानच धाडला आसता, हांव देवाचो पूत म्हळें देखून हांव देवनिंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें? हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमान दिनाकात, पूण हांव करता वय जाल्यार म्हाका तुमी सतमान दिनात. तरी हांव करता तें पुणी तें सतमाना. तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो चुकोन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतरून जुवांव आदी स्नान दिल्ल्या त्या सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणाले, जुवावन कसलेंच अचर्य केलें ना, पूण ह्या मनशा विशयांत जुवावन सांगिल्लें सक्कडी सत जालें. अशें थंय सबार जण ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. हे सोम्या जेजू, तुवें म्हळां मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांतावन आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वण्टांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या बावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसता सर कुरपेची आनी पुण्याची सुखानातल्ली सर. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलार न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडोवं? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजवण मेळटा. दोगदोनेच्या वेळार संरक्षण, कश्ट आणवाराच्या वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांकता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वपतां, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इनकार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परात्तां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावं तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हें म्हजें कलतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू, तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रचना थंय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सांगाता मेळच्या सर्व भक्तिकाचेर आमी आतां जेजूच्या पवित्र काळजाची धाराळ बेसांवां मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांक भरपूर बेसावांनी भरोवन दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येता विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. पापा धरले तुका सांडले वेंग मारली दुस्माना, पूण एकल्याच पुताक दुमच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुमच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.